तुझे बाब आयज वंदे मातरमाचे डिस्कशन जालें खुबशे विशय मागीर युनिटी मॉलाचेर डिस्कशन जालें. युनिटी मॉल वंदे मातरम आनी गव्हर्नन्स एड्रेसूय म्हणून कंप्लीट जाता. हांवें तांकां म्हाका दिसता आनी कितलें काडप उजरावन धुवप सामकें ताजे फुडें आनी हें कांय ना. पूण सगळें जें कितें उलयलां इज बेस्ड ऑन फॅक्ट्स, इज बेस्ड ऑन एविडन्स वीच आय वॉज ब्रिंग टू मे सबमिटेड ऑफ द हावस. सरकार कंप्लीट अपयशी ठरला. वंदे मातरमाच्या धाळीचे फुडें लिपूंक सोदता. एक सामको फेल्ड सरकार तो हें देशप्रेम दाखोवन लिपूंक सोदता. आमी वंदे मातरमाचे अर्थ कितें गोंयचे कॉन्टेक्स्टान हो तांकां एक्सप्लेन केला आनी कसो सरकार फेल जाला. उदक, प्रशासन, आवार्थ सगळें जें कितें सांगतात ट्रान्सपेरन्सी सगळें हातूंत कसो फेल जाला तो हांवें दाखोवन दिला. पूण युनिटी मॉल जातलें कशें दिसता तें आयज ते युनिटी मॉलाचें म्हाका खबर ना. युनिटी मॉलाचो इशू एक इशू आहा वेटलँडाचो जो इशू पयलीं घेतला आनी ताजे खातीर आय टी पार्क कितें तें येवपाचें आसलें तें येवंक ना. सो तें येवंक ना जाल्यार हें कशें हें लोकांचें सरकारान लोकां कडेन उलोवंक जाय. म्हजो एकूच थंय मुद्दो आशिल्लो तो असो की ते हंगर स्ट्रायकार बसल्या सरकार तांचे कडेन उलयना. हें सोबना. एक इनसेन्सिटीव सरकाराची लक्षणां आनी गोंयाक हें सोबना. कोणूय मनीस जर स्ट्रायक करता वा कितेंय करता ताजे कडेन पयलीं वचून उलोवंक जाय. एट द सेम टायम म्हाकाय दिसता की तांकांय उबगण येवन तांच्यांनूय ते पासियन्स जायना म्हूण ते लोकांच्या घरा गेले. तशें नॉर्मली घरा वचूंक जायना राजकारण्यांनी पूण थंय वचूंक जाय आनी ते रिजॉल्व करूंक जाय. जेन्ना ते येना तेन्ना आनी खंय पर्याय ना म्हणून लोक मागीर बेजारतात. हें थंय जाल्लें आहा. आनी सरकार जर आतां फुडेंय बी जर रिस्पॉन्स करना जाल्यार हाता भायर तें वतलें आनी मागीर आमकां जे दुसरे देशांनी जें आतां दिसता तें गोंयांत दिसूंक लागतलें. कित्याक लोकांक आनी मागीर कांय पर्याय उरना. सो ह्या स्थितीचेर लोकांक दुखलू नाकात हो हांवें सरकारा कडेन आग्रो केलो. आनी मागीर मुख्यमंत्र्यान म्हणलां की सांजचे फाल्यां मेळपाचें. विजय बाब जो आमदार ट्युरिजमाचो मंत्री ताणें युनिटी मॉलाचें आज एक्सप्लेनेशन ज्या पद्दतीन सांगल्या ताजेर तुजें कितले पासून सहमत आसा तूं? तो आपलो प्रोजेक्ट डिफेंड करता. तो त्या मतदारसंघाचो आमदार न्ही. सो ताका त्या मतदारसंघान ताजोच पयलीं प्रोजेक्ट हाडायलेलो आहा. तो कित्याक हाडायला तो ताका खबर आहा. ताजें फक्त सांगपाचो पॉयंट असो की प्रायवेट डेव्हलपमेंट थंय तुमीच अलाव केला म्हणटा. आतां हें कितलें खरें कितलें खोटें तें म्हाका खबर ना कित्याक ऑन द ग्रावंड आय एम नॉट अवेर. आनी जें म्हाका खबर ना ताजेर म्हाका विधान दिवप सारकें दिसना. पूण एक इशू असो आहा की लोक वोगीच एजिटेट करना. लोक कित्याक एजिटेट करतले? 17 दीस कित्याक हंगर स्ट्रायकाचेर बसतले? कितें आहा तातूंत? इलेक्शन फाल्यां आहा? हें केलें म्हणून पॉलिटिकल गेन्सा खातीर करता. इलेक्शन फाल्यां आसा? इलेक्शन काय फाल्यां ना. सो people have fear. There is fear and anxiety and that is what they are showing. So सरकार has to be responsive. सरकारान उलोवपाक जाय म्हणटा तांचे. तें सरकार करपाक तयार ना. You have to do it. आमी सांगपाची हें कित्याक घेवपाक जाय गरज? हो युनिटी मॉल कसो प्रकल्प कशा भशेचो आसा ते तुमकां एक्सप्लेन करून सांग. म्हाका युनिटी मॉलाचें कांयच ताजें कितें तो हाडूंक सोदता आनी कितें ते म्हणटात सेंट्रल ग्रांट आहा. ग्रांट आसा म्हणटा सेंट्रल ग्रांट आसा म्हणटा. ग्रांट म्हळ्यार जाणा न्ही. तो ग्रांट म्हळ्यार तो पयसो लोन न्ही. तो रिटर्न करपाक पडना. तो आतां खंयचे स्किमीन आसा कितें आहा तें हांवें म्हजी तकली तातूंत घालूंक ना. कित्याक देर आर पीपल हू आर टेकिंग. तुमकां दिसता की लोकांनी येवन फाल्यां सीएमाक मेळपाक जाय? लोकांनी मेळूंक जाय बी म्हणून न्ही. लोकां कडेन सरकारान उलोवंक जाय आनी लोकांचे कितें डावट आसा ग्रिवन्सीस आहा ते सेटल करपाक जाय. लोकांक अशें रस्त्यार उडोवंक जाय. लोक आमचेच सगळे आमी खंयचे पक्षाचे आनी कितें हें पळोवप नासता. गव्हर्मेंटान आशिल्लो मनशान सगळे गोंयकार हे आपले अशें चिंतून ते फुडें वचूंक जाय.